नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, पुजा नायक प्रकरणाचेर परत एकदां आतां चर्चा सुरू जाल्या. पुजा नायकान जे आरोप केल्ले, ज्यो गजाली सांगिल्ल्यो त्यो सगळ्यो फटीच्यो आनी ताका कसलोच आधार ना अशें आतां पुलिसांनी स्पश्ट केलां. पुजा नायकान जे आरोप केल्ले, जांची नांवां घेतिल्लीं, ज्यो घटना, ज्यो जागा, ह्यो सगळ्यो आमी तपासून पळयल्या. आमी त्या जागांचेर गेले, त्या मनशाचे रेकॉर्ड्स आमी चॅक केले, कॉल रेकॉर्ड्स आमी चॅक केले, पूण त्या हातूंत कसलीच सत्यता आमकां आढळ्ळी ना, सापडली ना. आनी ताका लागून एक कन्क्लुजना मेरेन पुलीस पावल्या की ह्या प्रकरणांत म्हणजे खास करून 1 वर्सा उपरांत पुजान जे आरोप केल्ले, जे स्टेटमेंट केल्ले, जी नांवां घेतिल्लीं, ती सगळीं ही बेजलेस आसा. ताका कसलोच आधार ना हें पुलिसांनी आतां जाहीर केलां. इश्टानो, हें अपेक्षीत आशिल्लें. जेन्ना 1 वर्सा उपरांत पुजा आयलें फुडें आनी पुजा सांगपाक लागलें की ह्या लोकांक आपूण पयशे दिल्या, इतल्या लोकां कडल्यान आपूण पयशे घेतिल्ले आनी हे जागा अमके फ्लॅटांत हे पयशे आपूण त्या अधिकाऱ्यांक दिताले, त्या मंत्र्यांक दिताले आनी जी नांवां ताणें घेतिल्लीं त्या नांवां कडेन पुजाचो कसलोच संबंद ना. कसल्याच कॉल रेकॉर्डांत तांची नांवां किंवा कॉन्टॅक्ट सापडूं ना अशें पुलिसांचें म्हणणें आसा. हें अशा खातीर पुलिसांक स्पश्ट करचें पडलें की आतां फुडें कितें. पत्रकार प्रश्न विचारपाक लागले, लोक प्रश्न विचारपाक लागले आनी एकूणच सगळो जो दुबाव तयार जाल्लो, तो दुबाव आतां पयस करपाची वेळ आयिल्ली. निदान जांची नांवां घेतिल्लीं पुजान, हे निर्दोश आसा हें पुलिसांक सांगचें पडलें. पुजा नायक जेन्ना उलोवपाक लागलें तेन्नाच कळटालें की तें सारकें उलयना म्हणून. कारण जे तरेचे ताणें आरोप केल्ले तातूंत सत्यता नाशिल्ली. कारण सुदीन ढवळीकर हांचेर जाणें आरोप केल्लो, तर सुदीन ढवळीकर त्या टायमार मंत्री नाशिल्लो. बाकीचे 2 जे अधिकारी आसा तांकां आपूण पयशे दिल्ले म्हणून ताणें सांगलें, पूण तांचोय कसलोच संबंद ह्या घटने कडेन ना किंवा तसो कसलोच पुरावो पुलिसांक ह्या सगळ्या प्रकरणांत सापडूं ना. हें आतां स्पश्ट जालां. हाचो अर्थ पुजा निर्दोश आसा अशें मात ना. ह्या प्रकरणांतले खरे आरोपी हे पुजाच आसा. सादारण 8 कोटी आनी कांय लाख रुपया ताणें घेतल्या आनी त्या पयशांचो वेव्हार केला. हें ताच्या जे फायनान्शियल स्टेटमेंट आसा बँका कडेन जो ताचो हें सापडला किंवा बाकीचे ताणें जे पेमेंट्स केल्या थ्रू जीपे किंवा बाकीचे, तातूंतल्यान सापडला की 8 कोटी आनी कांय लाख रुपया ताणें ताचो वेव्हार जाला. तें ज्या परिस्थितीन रावता, परिस्थितीन म्हणच्या परस ज्या लॅविश पद्दतीन तें रावता, ती पद्दत ताची, ताणें सगळो पयसो जे पयशे ताणें ह्या कॅन्डिडेटां कडल्यान घेतिल्ले 613, ते सगळे पयशे ताणें आपल्या मजा मारपा खातीर, आपणाक प्रॉपर्टी घेवपा खातीर, आपणाक गाडयो घेवपा खातीर आनी बरें सुख सोयीनी सामकें हें रावपा खातीर ताणें तो सगळो पयसो वापरला. हें स्पश्ट जालां आनी ताची छानबीन सगळी पुलिसांनी कंप्लीट केल्या. फुडें कितें असो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना आतां पुजाचेर आनी कांय केसी, म्हणजे ऑलरेडी ताचेर 4 केसी चालू आसा. तातूंतल्यो मार्दोळ पोलीस स्टेशनाचेरय चालू आसा, बिचोली पोलीस स्टेशनाचेर केसी चालू आसा. आतां तातूंत कांय भर पडपाची शक्यता आसा. ज्या लोकांची फसवणूक जाल्या ताणें फुडें येवन पुलिशेंत तक्रार दिवची, क्रायम ब्रांचान येवन तक्रार दिवची अशें आवाहन राहुल गुप्ता, जे नॉर्थ गोवा SP म्हणून तांची ट्रान्सफर जाल्या आनी जे क्रायम ब्रांचाचे SP आतां सद्या आसा आनी तांच्याच मार्गदर्शना सकयल ह्या सगळ्या प्रकरणाचो तपास चालू आसा, ताणें जाहीर केला. मागीर ह्या सगळ्या प्रकरणांत बाकी जो दिसनाशिल्लो जो सूत्रधार आसा तो कोण, जाची नांवां ह्या पयलीं खूब चर्चा ज्या नांवां वयल्यान जाल्ली. जॉबा खातीर हे लोक त्या जॉब स्कॅमान इनवॉल्व आसा अशीं जांची नांवां परत लोकां मुखार येतालीं. आयज तातूंतलें एकूय नांव कित्याक कोण घेना असो प्रश्न जेन्ना लोक उपस्थित करता तेन्ना एक शक्यता ह्या सगळ्या हातूंची एक
व्यक्त जाता ती म्हणजे पुजा आतां सुद्दां जें कितें उलयलां त्या फाटल्यान हे सुत्रधार आसा काय कितें. कारण पुजा जशें मेळत तशी कोणाची नांवां घेवपाक लागलें जाल्यार ताची मागीर पुलीस चवकशी जातली. पुलीस चवकशीन तातूंत कांय सांपडचें ना आनी पुजाचो ओवरऑल सगळो जो हें आसा ताची क्रेडिबिलिटी ती कांयच ना अशें सिद्ध जालें काय पुजा हें कोणाचीय नांवां घेता अशें जावन मागीर जे खरे कल्प्रीट आसा ते ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान मोकळे जातले अशी गेम प्लॅन आसा काय कितें असो एकूण सगळो जो आराखडो तयार जाला काय कितें अशे तरेन असो दुबाव आतां येवपाक लागला. 8 कोटी हो वेव्हार ताचो जो जेन्ना दिसता ऑन रेकॉर्ड तेन्ना पुजा हें तशें जाका सामकें पाविल्ले चीज जाका म्हणटा पहुची हुई चीज ह्या तरेचें आसा हें सिद्ध जालां. आनी ताणें कशा तरेन आपूण घेतल्या पयशे हें ताणें सांगलां म्हणजे तो भाग ताणें लिपोवना. आपूण 17 कोटी 63 लाख का 68 लाख हे रुपया आपूण घेतल्या हें तें स्पश्टपणान सांगता. 613 जाणां कडल्यान घेतल्या तेवूय तें सांगता. आतां हे पयशे खंय गेले ताची आतां फुडें कितें ताची रिकवरी कशें करतले हें आतां क्रायम ब्रांचाक पळोवचें पडटलें. कारण ताचे कडेन एसेट कितें आसा ताची पयलीं ताचो शोध लावचो पडटलो आनी ते सगळे जप्त करून तातूंतल्यान जी रिकवरी प्रोसिडींग आसा तें पुलिशेक करचें पडटलें आनी ते पयशे त्या कॅन्डिडेटांक ताचे कडल्यान ताणें पयशे घेतल्या जांची फसवणूक जाल्या तांकां परत दिवचे पडटले. पूण एकूण जर पळयलें ही प्रक्रिया तशी खूब व्हडली आसा आनी ताचो रिजल्ट कितें शेवटाक येतलो हें सुद्दां आतां स्पश्ट जाल्लें आसा. चडच जाल्यार पुजा ह्या हातूंत दोशी जातलें थारतलें ताका ख्यास्त जातली आनी खरे कल्प्रीट जांच्या तर्फे तें काम करतालें जांच्या खातीर तें काम करतालें असो जो आरोप आसा ते मात सुट्टले अशें सगळें हें एकूण प्रकरण आसा. पुजा नायकाचें प्रकरण हें खूब चर्चा जाल्ल्या प्रकरणां पैकी एक आसा गोंयांत. पूण ज्या तरेन तें वयर आयलें आनी ज्या पद्दतीन तें सकयल दामलें गेलें किंवा आयज कोणाकच त्या प्रकरणाचें पडून वचना. पॉलिटिकल लेवलाचेर जो तो आपल्या परीन सांगता की आमी ह्या प्रकरणान ना आनी ते नासतलेय बीन ते आसा अशें म्हणपाचें कारण ना. पूण इतलें मोठें जेन्ना स्कॅम जाता तेन्ना पॉलिटिकल सपोर्टा शिवाय आनी कोण तरी मोठो गॉडफादर आसल्या शिवाय इतलें मोठें प्रकरण करप कोणाकच शक्य ना. कोट्यांनी रुपयांचें हें प्रकरण आसा. हें पुजान कशें केलें, कोणाच्या मदतीन केलें, कोणाच्या आश्वासनाचेर केलें हें हाचो शोध खरो म्हणल्यार आतां जावपाची गरज आसा. ताची चवकशी जावपाक जाय. गरज पडली जाल्यार जशें राहुल गुप्तान सांगलां SP क्रायम ब्रांच ताणें सांगलां की गरज पडली जाल्यार नार्को टेस्टाचोय आमी वापर करतले. आतां तो पुजाचेरच करचो पडटलो कारण जांची नांवां घेतल्या तांची नार्को टेस्ट करपाचें कांय आतां प्रश्न येवचो ना. जशें आमी ह्या विशयाचेरय आमी एक एपिसोड केल्लो की नार्को टेस्ट जावपाची जाल्यार ती पुजाची जावपाक जाय. जाची नांवां ताणें घेतल्या ताची नार्को टेस्ट जावपाची गरज ना हें आमी तेन्नाय सांगताले. हें आजूय आमी सांगता की खरी नार्को टेस्ट ही पुजाची जावपाक जाय आनी त्या पयलीं जे पुरावे आसा ताचे अगेन्स्ट ते मात पुलिसांक सगळे गोळा करचे पडटले. कारण आतां केस जेन्ना कोर्टांत येतली हियरिंगाक आनी जेन्ना ताची सुनावणी सुरू जातली तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी एविडन्सीस हे पुलिशेक जाय पडटले कोर्टाक सादर करपा खातीर. आनी प्रत्येक वेळा जेन्ना आरोप जातले तेन्ना ताका सबस्टेन्शियल जे कितें एविडन्स आसा ते पुलिसांक कोर्टाक दिवचे पडटले. ही प्रक्रिया आतां रोखडीच सुरू जातली. पूण केसी फक्त 4च चलून हे थांबतले काय कितें. कारण एक ताजेर जो आरोप आसा तो फ्रॉड आनी हाजो आसा चिटिंगाचो. दुसरो जो आरोप आसा तो आसा ताणें कोणाक तरी आत्महत्या करपा खातीर प्रवृत्त केला असो ताजेर एक आरोप आसा. आनी हे आरोप तशे दोनूय आरोप हे गंभीर स्वरुपाचे आसा. ते सिद्ध जाले जाल्यार 10 वर्सां मेरेनची सुद्दां एका हातून तातूंत तरतूद आसा. आतां पुलीस हें आव्हान कशें पेलतले हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. दुसरो विशय येता ते ताचेर अब्रूनुकसानीचोय दावो केल्लो आसा. निखील देसाय जे IAS आसा
ताणी ताका अब्रू नुकसानीची नोटीस धाडल्या 17 कोटींची, इक्वल अमावंट ऑफ हर सो कॉल्ड स्कॅम. सो त्या प्रकरणांतय ताचेर केस आतां येवपी काळांत चलतली आनी ताका सिद्ध करचें पडटलें की आपूण केल्लो आरोप कसो खरो आसा. सो त्या प्रकरणांतय ते अडचणींत येवपाची मोठी शक्यता आसा. दुसऱ्या अधिकाऱ्याचें जेन्ना ताणें नांव घेतलें, ताणें आतां मेरेन कसलो स्टेटमेंट करूं ना, ताणें कसलेंच एक्शन आपूण घेतलो अशेंय ताणें कांय सांगूं ना, ताणें तोंडूच उगडूं ना. तेन्ना पत्रकारांनी विचारलें, ताणें सांगलें नो कॉमेंट्स म्हणून. आनी आतां अशें दिसता की तो जो नो कॉमेंट्साचो जो हें आसा तो आतां त्या ऑफिसराच्याच फावराक आसतलो, कारण ताका कितें उलोवपाची गरजच पडूं ना. कितें करपाचें तें आतां पुलिसांनी केलां. जें उलोवपाचें तें पुलीस उलयतले, करपाचें तें पुलीस करतले आनी सत्यस्थिती वस्तुस्थिती ही पुलिसांक जगा मुखार सांगची पडटली, मांडची पडटली. पुजा नायक प्रकरण हें आतां ह्या स्टेजीचेर पावलां की जें प्रकरण ताणें अशें मदल्या काळांत अशें वयर हाडलें अकस्मात, तें प्रकरण ताका कित्याक करचेंशें दिसलें हो आतां प्रश्न आसा. तें अकस्मात कित्याक उलोवपाक लागलें, तें अकस्मात पुलीस स्टेशनार कित्याक पावलें, ताणें लोकांची नांवां कित्याक घेतलीं, हे प्रश्न आतां अजुनूय अनुत्तरीत आसा. ताचें उत्तर अजून मेरेन मेळूं ना. ताचो शोध आतां पुलिसांक घेवचो पडटलो. ताका कोणी उलोवपाक लायला काय कितें, ताका कोणी फुडें काडला काय कितें, ताका अमकेच मनशांक टार्गेट करपा खातीर टार्गेट दिल्लें काय कितें, हे सगळे प्रश्न आतां ह्या प्रश्नाची उत्तरां पुलिसान सोदची पडटलीं आनी पुजाचें एकूण प्रकरण कितें हें आनीक स्पश्टपणान पुलिसान लोकांक सांगचें पडटलें. गोंयकारांक आमी हांगा थारता. हो एपिसोड तुमकां लायक जालो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशीच ह्या विशया वयली तुमची जी मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सांत ताची नोंद करा. आमी ताची दखल घेतली. धन्यवाद.